तूं आमचो तुका बसूंक मोदूंक येता देवा तूं आमचो शेवक जिवीत तुका भेटोवन दिता देवा तूं आमचो तुका बसूंक मोदूंक येता देवा तूं आमचो शेवक जिवीत तुका भेटोवंक दिता बापा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना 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 बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आजच्या नोवेनाचो विशय सोल सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमचें आपोवणें रोजनार देवान आपले ओगोनूच जल्मायन आनी मोगान सगळी पृथ्वी स्वर्ग आनी संवसार आनी तातूंत आसा तितलें रोचलां एक दिसाच्या शेवटाक आपलें कार्य पळोवन कुशाल दादोशी जालो आनी अशें 5 दीस जाल्ल्या उपरांत एके भाशेन नियाळून पळोवन आनी सगळे सृश्टीचो आनी सगळ्या जीव प्राण्यांचो सांबाळ करच्याक 6व्या दिसाक मनशाक रोचलो आपल्या सारक्याचो ताका रोचलो आनी आपल्या सृश्टीचो सांबाळ करपाक मनशाक अधिकार दिलो हो आपलो अधिकार एक व्हड जबाबदारी म्हूण मानून घेवप आनी तिच्या प्रमाणे सृश्टीची निगा घेवन सांबाळ करप दर एका काळार मनशान जागृतायेन वागचें आनी अशें पिणकेन सृश्टीचो फायदो घेवचो आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान सृश्टीचो वापर करचो आनी असो दोनया देवाक मान भोवमान दिवचो रोजनाराची तोखणाय करची आनी सृश्टीचें सुदारप जावचें बराबरूच आयज आमी भुरग्यांचो दीस पाळटाव तर तांचे पासत आमी मागुया तशेंच आमची हिंदू भाव भयणां आपली दिवाली मनयतात तर तांकां सगळ्यांक उजवाडाची भुरगीं कर म्हूण ह्या मिसांत तांचे पासत आमी मागुया ही सुरवातेची उतरां आमच्या मनान दवरून आमच्यो अस्कोताय आमी मानून घेवन उदी करून पर्यावरण आनी सृश्टीचो आमी बरो फायदो घेवंक ना परतेंच जाल्यार वायट केलां असले गुन्यांवाचो आमच्या मनांत आनी काळजांत घेवन बोगसणे मागुया दूख दवरून आमी सगळीं बाराबर म्हणुया हांव पातकी सर बलिदान देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदां सांकवार मारीक सगळ्या योद्धांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन
Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Krista, Krista kakutko. Krista, Krista kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. प्रार्थूया. बापा, सोर देण्याच्या दातारा, आमचें सगळें आनी आमी सगळीं तुवेंच दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणव. तुजें मीठ मेर नासतल्या बरेपणाचे उपकार ओळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. ओरोंबाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वे सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, पृथ्वी भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वेर जियेतल्या मनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें, आख्खे पृथ्वेचेर बी आसली झाडां आनी बी आसलेलें फळां दिते रूख. हें सगळें तुमच्या जेवणा पोसनाक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक, अंतराळा वेल्या सुकण्याक आनी जमनी वेल्या सरपटून भोंवत्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मळप तुज्या हातांचें काम. हांव पळयन जाल्यार तुवें थंय लायलां. चंद्रा नखेत्राचेर नदर घाल्ली जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उगडास कोचाक. आदावाचो पूत कोण. तुवें ताची पर्वा कोचाक. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें तुका देवदूतां परस मातसो सोकला दवरलाय. मोमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घाल्याय. तुज्या हाताचे रचनेचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां टोळा दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मेंढरां गोरवां रानांतलीं सौजां पर्यान हेणे तेणें उपतलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतलीं दोऱ्यांतलीं मासलीं सगळ्यांच ताचे आदीं केलाय. जबाब.
सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. Zoe sorvespora, Zoe, Zoe sorvespora, Zoe, Zoe, Zoe sorvespora, Zoe, Zoe sorvespora, Zoe, Zoe, Munis noi ciulia vorbi, ja zogan dziwo asa. देवा तोंडांतले उदक ताचो जीव पोसता सोय सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातया परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाच्यानूच दोगां दोनयाची चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जोडटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची परबा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची चाकरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिबा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के काडूं नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हडती न्हय. अंतराल्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. तीं बोपिनात, लुबिनात आनी कोडेय बरिनात. तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचें बोन अदीक मोलाची न्हय. आनी उस्के काडून तुमचें आवक आतभर वाडोवन तुमचे भितरल्यान कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सालोमाक लेगून सगल्या आपल्या दोब्याच्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तो रायज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात. त्या शेतांतलें तोंड हे जिन्सा देव न्हेसयता जाल्यार त्या बोन कितलो अदीक तुमकां तो नेटोवचो ना उण्या बाबार्थाच्या मनशानो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एकलो मनीस आसलो बाबार्थी, आस्तीक, तेइस्ट, देवाचेर चड बाबार्थ दवरून जियेतालो, बाबार्थी तो. आनी ताका एक इश्ट आसलो जो नास्तीक आसलो. देव आसा म्हूण स्वतमानीच नासलो. पूण ते दोगूय खरे इश्ट आसले. एका दिसा व्हडली काणी ल्हान करूंक हो आस्तीक आसा तो देवाक स्वत मानतलो. तो ह्या आपल्या नास्तीक देवाक स्वत मानिना त्या मनशाक आपणा घरा लागीं हाडटा. आनी हाचें घर व्हडलें जावन आसलें आनी घरांत एक व्हडलें साल आसलें. त्या सालांत ताका व्हरता. आनी हो नास्तीक देव दवरून नासलेलो मनीस तोटाकता. इतलें सोबीत हो देखावो, हो वर्ल्ड इन मिनिएचर, हें कोणें केलां?
आनी तेन्ना तो आस्तीक ते नास्तीक आपल्या इश्टाक सांगता कोणेंच ना हें आपशींच जालां पत्तून विचारता हें कोणें केलां तो म्हणटा ना रे म्हज्या इश्टा आपशींच जालां ना इतले सोबीत हो ल्हान संवसार कसो माणकुलो कोणें तरी करूंक जाय आनी तेन्ना हो आस्तीक ते आपणाच्या इश्टाक सांगता पळय ही ल्हानशी वस्त संवसाराक सरू करत जाल्यार हो एक थेंबो देखून न्हय आनी हें तूं स्वत मानूंक तुका कठीण की हें आपशींच जालां जाल्यार येदो व्हडलो संवसार कोणें तो रोचला तेन्ना हो नास्तीक आपणाचे दोळे उगडटा आनी आपणाच्या ह्या इश्टाक गोट वेंग मारता तुवें आज म्हजे दोळे उगटे केले खरेंच देव आसा आनी देवान हें सगळें रोचलां म्हूण हांव मानून घेता ही पयली शिकवण अन बाबार्थी देव ताच्या जिवितांत हाडटा दुसरी शिकवण आमकां हे काणयेंतल्यान अशी मेळटा होच आतां नास्तीक आसलो तो देवाक मानिनासलो आपणाच्या इश्टाक म्हणटा बरें हें सगळें बरें काय बरें केलां पूण हें सांग रे हो तो दोंगर कोणें खांतवयला हू हॅज क्रेप्ट इट आउट आनी हो तो मुखार आनी एक दोंगर आसा ताचें अद्देंच ना मरे आनीक मुखार थंयचो काळो काळो दोंगर कसो आसा आनीक एक कुणशाक थंयसर एक कचऱ्याचो दोंगर कसो जाला हेंय देवान केलां तेन्ना हो आस्तीक आपल्याच्या नास्तीक इश्टाक अशें म्हणटा पळय तुवें पयलें सांगलें तें सारकें आसा तें देवान केल्लें पूण हें दुसरें जे दोंगर कांतवयल्यात आनी हो एक कोळशाचो कसो दोंगर केला कचऱ्याचो दोंगर केला हें सगळें मनशान केलां प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचीं वाचपां आमकां सृश्टीचेर नदर मारूंक आपयतात पर्यावरणाचेर जाल्यार आयज कितें आमी दोनूय वाचपां कितें भाशेन पयल्या वाचपांतल्यान आमी आयकलां उत्पत्तीच्या पयल्या अभ्यासपरांत आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात प्रितूम भोरात आनी तिका तुमच्या हाता खाल दवरात निसणटण करिनाकात अशें न्हय थंयसर आनी उपरांत 23वे बोडींत अशें मेळटा आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें एकदम बरें आसलें सांज आनी सकाळ जालो आनी उपरांत दुसऱ्या अभ्यासपरांत 15वे बोडींत जमीन रोवूंक आनी तिचो परमोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक हे वैकुंठाच्या बागेंत घातलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमकां हें दाखोवण करता की मनशाक देवान हे पृथ्वीचो हे सृश्टीचो राजा केला आनी राजा केला जाल्यार मनशाक सगळ्याच्या आपल्याच्या रोशने भितर एक तेंगशी कशी केल्या जमीन रोवंक आनी तिचो परमोस करूंक हो कायदो न्हयच फकत आदामाकूच घातलो पूण सगळे पिळगेच्या मनशांक जे आदी येवन गेल्यात आतां आसात आनी हे फुडें येतलेत आमचो एमेरिटस पोप बेनेडिक्ट अशें म्हणटा Instead, we are often guided by the pride, dominating, possessing, manipulating and exploiting. Our leaders forget that it is freely given gift to all of us. Human ecology closely connected with environment ecology. मनशाकूड आनीक पर्यावरण
हाचे मोदें सोर आसा म्हूण आदलो पाप साहेब आमकां उगडास करता. Therefore protect the world, not the economy, but the ecology. ही जावन आसात ताची सोबीत उतरां. आनी उपरांत तोच म्हणटा दर एका मनशान वळखून घेवंक गरजेचें की ही सृश्टी आनी हें पर्यावरण हाका जायते वायट करीत आसत. आनी कोण करीत आसत? मनीस. आनी जांकां आमी विचून काडल्या ते समजतात आमी धोनी ह्या संवसाराचो. सुदारप करप न्ही, पूण परतेंच जाल्यार दान दौलत आनी जे कोण तांचे बराबर आसात तांच्या फायद्याक. आधुनीक काळांत गिरेस्तकाय आनी दुडू जावन जाला देव. नाजाल्यार तुमीच पळयात. उदाहरणाक, इफ आवर इकॉनॉमी कम्स डावन 10 points, अख्ख्या संवसारार बोबाड. इकॉनॉमी देंवल्या. पूण खंयसरी तरी कोणशाक गरीब लोक जेवण ना, काण ना, पिवण ना देखून मेल्यात जाल्यार कोणाकूच पळोवंक ना. हें दाखयता की आमी दान दौलत आमची गिरेस्तकाय न्हय सृश्टी आनी देवान मनशाक सृश्टीचो राजा केलो ताका ते विसरल्यात. पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटात, जितले पावटी आमी जेवण पिड्यार करप म्हणलें भायर उडोवप, आमी चोरी करता. गरिबाचें काडून आमी तें भायर उडयता. तोच उपरांत सांगता ह्युमन एंड एनवायरमेंट इकॉलॉजी शूड गो हँड इन हँड. त्याच बराबर आमी जाणो आमच्या पाप साहेबान हो एन्सिक्लिकल काडला लावदातो सी. हाचेर तो आमकां अशें म्हणटा ह्युमन बिईंग्स टू आर द क्रिचर्स ऑफ दीस वर्ल्ड एंड दे एन्जॉय अ बर्थ रायट. आमकां हक आसा दर एकल्याक मनशाक, जावं गिरेस्त जावं गरीब, काळो वा धवो, खंयच्याय धर्माचो आमकां एक हक आसा. आनी कसलो हक? धिरेत बरें जिवीत आमी जिवंक आनी त्याच बराबर खुशालकायेन डिग्निटी आमी जिवंक. सो वी कॅनॉट फेल टू कन्सिडर द बॅड इफेक्ट्स ऑन पीपल्स लायव्स ड्यू टू एनवायरमेंटल डिटोरिएशन. जितलें पर्यावरणाचेर वाड जाता तितलें मनशा कुळाचेर हाड. आनी this is the current model of development which is detrimental to human being. हे सगळें डेव्हलपमेंटाचें नांवान जाता तो म्हणटा हे मनशाक जाका हांवें कुंवर आनी राजा केला सृश्टीचो ताचेर हें हाड. All life depends on clean air and water and a stable, reliable climate. Pope Francis is very clear that climate change is the greatest threat to life on earth that has been ever seen. आनी उपरांत म्हणटा दर एका फुडाराचो जावं सरकारी जावं पवित्र सभेचो every leader of the church should stand in protection and care of the flocks of God's children, especially the poor. तर आमकां आयज उगडास करता पवित्र स्नाना वरवीं देखून आमी जेजूच्या यादनीकपणांत आमी भागेली. तर समजूं नाकात हो कायदो फकत यादनिकांचो पूण दर एका लोकाचो. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां भाऱ्यावेली सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोंपिनात, लुमिनात आनी कोडेय बरिनात तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तांच्या बोन आमी अदीक मोलाची. मानियामोन तागनेल सगळे प्रितूम आनी रोशना सोमेस्तांचो फायद्याक म्हूण तो मानतालो आनी हेच तो शिकयतालो. आनी खंय आपले दिसपट्टे भोंवडेक वेताना अंजुनचो गांव काय बरें तें कांतार आसा अंजुना हो गांव पळोवन देवाक बाकाणटालो आनी दिनबासतालो हे बरे सृश्टी पासत. तर प्रितीच्या बाबा भयणीलो
आईच्या विशयाचेर नियाळ करतना अदीक करून आमी गोंयांत आमचे दोळे उक्ते करूया. 3 मारेकार प्रोजेक्ट्स गोंयचे उद्दोगतीच्या नांवान इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट, बट इट इज फॉर द रिच टू बिकम मोर रिचर. डबल ट्रॅक, गोवा कोल हब आनी हाय टेन्शन वायर. हे आमकां फायद्याचें न्हय, हे आमच्या राजकारभाऱ्यांक आनी ताच्या करोडपती इश्टांक. तर आमी सगळ्यांनी ह्या काळांत हें जें निसंटन येवचें आसा परिवर्तनाचेर आनी सृश्टीचेर आमी आमचो कायदो कसो घेवन आमचो थाळो घडटा ते भाशेन ह्या 3 प्रोजेक्टाचेर निशेध मारूंक आयज पाद्रंगाक फुडें घालून आमकांच घोटाय बोड आनी उजवाड आमी मागुया. आनी किरीत भाशेन उजवाड आमच्या राजकारभारांचेर, आमचे MLA आसात तांकां हें निसंटन पयस करूंक आमकां आनी आमच्या फुडली आतां ते पिळगेक बरी सृश्टी बरें वाठावरण जिवंक जें देवान बरें केलां तेंच तांकां सांबाळूंक आनी राखूंक म्हूण हे मिसांतल्यान आमी मागुया. देव जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप आनी बरें तेंच आपल्या भुरग्यांक दिता. हेच देवाचेर आमचो बाबाड दवरून आमची कालती मागणी आमी उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाचो शिस्तीचो सांबाळ आनी उपयोग करतना कसलेंच तिका नुकसाण करिना जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले कुवेती प्रमाणे सगळे नेम कायदे करून स्वयंबाची सुरोपाय आनी जीव नुकसाण करिनासतना सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या हिंदू भाव भयणां पासत आमी मागुया. आयज ती दिवाळी मनयतना देवाचो खरो उजवाड तांच्या गोऱ्याप्यांत आसूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यां पासत आमी मागुया की देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी ती जेजूक आपलो खरो उजवाड म्हूण मानून घेवं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. ह्या नोवेनाच्या सेवा दरम्यान वांटो घेतात तांकां मानिवत आग्नेलाचे मजतीन स्वयंबाचो सांबाळ करूंक उर्बा मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भोव दयाळ आनी काकूतसार बापा, ही जी आमी मागणी उबारल्यांत आनी जें कितें आमच्या काळजा मनांत आसा तें तूंच सारकी पापय. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. बागेतल्या फुला मोदे, रानातल्या झाडा मोदे, कोणीतल्या धातू मोदे, ईश्वरा सोडले देवे.
जेजूच्या काळजा सोवे बेठोयता कारिस्मोचे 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 म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर हो वाखाणणेचो येवन तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्याय ती सगळीं देणी तुज्या नांवाच्या मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटाव. तीर बरबाशान ताचे मोहिमेवंत एण्या कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतान भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powi, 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 dolbaraco sorvespor tu. Powi, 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 dolbaraco sorvespor tu. Sorganizo sarbola, sorganizo sarbola, twój bowa. Sorganizo sarbola, sorganizo sarbola, twój bowa. Utut sorgi, tu kazo izoi. Solves poracina, Yeta takazoi. Solves poracina, Yeta takazoi. Utut sorgi, tu kazo izoi. बापा करस तूं पवित, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्त मरण सोसूंक बेश्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
पहिलो श्लोक घेवया. बाबार्थाचो गुट परगटुया. सुमया जेजू तुझे मरण आमी समोरताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी ओथरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसुडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगती, बागयोंत सुसे तिचो निश्कलंक पती, बागयोन दोर्न दुदा आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आनी हेच मोगाळ बापान हो सोबीत संवसार सृश्टी पर्यावरण आमचे खातीर दिल्लें आसा. हो आमचो दिरेत आनी होक देवान दिल्लें देणें बरे भाशेन सांबाळूंक आमकां आनी अदीक करून राजकारभाराच्या फुडाऱ्यांक तांची मोनां काळजां उजवाडाय म्हूण हे मिसांतल्यान आमी मागुया. आमच्या बापा सुचीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ. सोची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दी. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो मोगाळ जेजू साचे वरवीं बापान सगळें रोचलां आनी मनशाक रोचण्याची तेंगशी कशी रोचल्या. तरीच हेच पर्यावरण आमी सांबाळूंक आमकां आनी फुडले पिळगेक होच जेजू आमकां गोठाय आनी बोळ जावं. हे जेवणाक आपयल्यात ते सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेसू म्हाका तुजी गरज सुखे सोमरी जशें उदक उज्या दिव्या बोड दिसलेचें अंतर सोलून बोड उबेचें उज्या दिव्या बोड दिसलेचें अंतर सोलून बोड उबेचें तुझे बोगोन म्हाका ना जिवी ना बोड जेसू आनी पदवी तुझे बोगोन म्हाका ना जिवी ना बोड जेसू आनी पदवी मिटाव जेसू पुणाकारसान तेला ponti तेला vile Kato lolo ruka kando Digo lolo kurisando Kato lolo ruka kando Digo lolo kurisando Tuje bogo mana jivi Na bor Jesu ani podvi Tuje bogo mana jivi Na bor Jesu ani podvi ओत्मी कुमन्याचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आशिल्ल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां तुजे सोशिल्लो कोड सरून कधीच म्हाका निर्मी नाका आमेन प्रार्थूया सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा आमचें उपकारी मन तुजें ताय दाखोवंक आमचीं दानां आमी तुका भेटयलीं आनी तीं संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें हे ओत्मीक पोसणाचे घोटायेन आनी संतोश भरीत काळजान ओदीक व्हडले भोक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां फाबो जावं म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन रेविलॉन एंड वेलेन्सिया फेर्नांदीस सांताक्रूज मुंबयतान अशें सांगता आमगेर 7 वर्सां लेगून भुरगें नासलीं आमी जायत्या दोतोरांचो त्रातामेंत केलो पूण कांयच बरवसो मेळूंक ना आमी दोगांय निराशी कशीं जाल्लीं असल्या आमच्या निराशीपणांत आमी मानेवत आग्नेलाक उलो मारलो आनी भावार्थान नोवेनाचें मागणें सुरू केलें आमकां ताणें सांडूंक नात आमचें मागणें आयकलें आनी आतां आमगेर सोबीत बाबा जल्मला आमी ताका आनी देवाक दिनवासून आग्नेल आश्रम मुंबय हांगासर भेट दिली थंयसर आयतारा दिसाक हजारांनी लोक एकठांय जातात आमी मागता मानेवत आग्नेलाक बेगीच साधनाचो मान फावो जावंक मोगाल बाबा भयणो आमी जाणाव एक गंभीर परिस्थितीक लागून आमच्यांनी ह्या जाग्यार येवंक जायना पूण तुमी आमच्या मनांत आनी मागण्यांत आसात हेंच आस्वासन घेवन आमी नोवेनाच्या मागण्यांत भावार्थान वांटो घेवया आयज सेलिफा ग्रेशियस आपणा पासत मागूंक लागिता तर ताकाय आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया
उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सुर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वास सेवक मानिमोत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवोत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशें आतां मान्यवोत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितान भागीदार जल्म दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मानेवोत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. ओगोणीत काकुतीच्या देवा, ओगोणीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यवोत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगड पोरगोटणी उदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन. आमेन. पिडीवंताचेर मागणे. सर्वेस्परा आमच्या दयाल आनी काकलुतसार बापा, आमच्यो अस्कोतायो सोसूंक आनी आमच्यो दुखी बगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता. ह्या आमच्या पिडीवंत भावा भयणाचेर बोलेपणान जो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय, ओतम्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टांत दुखांत ती तुजेर भावार दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी भावा भयणाच्या एकवटान ती सदां काल जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणू. तुजो जियेताय आनी राज वचूलिताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. सृश्टीचो आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा उतराचो पोरगोडणार मोरतो पुलपुत्रा रावा गोडगोडा सारको शर्मा वाताच्या पुस्कोळ लुकवेचो मिस्कोरताना आंच पडवो दिसो बाप्पा प्रितीच्या मागता तुझ पोरसा बागोयमा सोमेस्ताची आशा altarazzo man falcor tuż bogta padragnela kamcha priti baba bappa priticha magta tuż polsa bagoyama somestaci asha altarazzo man falcor tuż bogta padragnela kamcha